एश्टेस्टिनीनो कलावंत गोंयकार टॅलंटेड गोवन्स हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. मनशाच्या आंगान आसलेली कला जायते फावटी तो ल्हान भुरगो आसता तेन्ना ताचे वागणुकेंतल्यान दिसून येता आनी तेन्ना ताचे वागणुकेंतल्यान जरी तर ती कला ताचे आवय बापायन वळखून घेतली आनी भुरगेपणारूच तान ती कला फुडें व्हरपाक डेवलप करपाक जरी तर आवय बापायन जतनाय घेतली जाल्यार फुडाराक तो भुरगो एक बरो कलाकार जावं येता. असलोच एक कलाकार जाच्या आंगान आसलेली कला तो ल्हान आसतना ताचे आवय बापायन वळखून घेवन ताका ती कला फुडें व्हरपाक ताणें जायतो सहकार आदार दिलो आनी हाकाच लागून आयज भुरगेच पिरायेर तो एक कला घेवन खूब फुडें पावला. त्या कलाकाराचें नांव जोशुआ आगासाई. तर पयले सुवातेर हांव जोशुआ आगासाईक ताच्या बापायक बाबा आग्नेलाक आमचे कार्यावळीक माये मोगाचो येवकार दिता आनी बाबा आग्नेलाक लागच्यान ही कला ताच्या पुताच्या आंगान आसा म्हणून ताणें कशी ओळखून घेतली ती ताचे लागीं थोडो वेळ उलोवन हांव तुमकां आयकूंक दिता. हे श्रेश्ठीनो आमचे मदीं आसा बाबा आग्नेल पेरेरा. आग्नेल पेरेरा जावन आसा बापूय आमच्या जोशुआ पेरेरा, जाका जोशुआ आगासाई म्हणल्यार सगळे लोक वळखतात. तर ताच्या लागीं थोडो वेळ उलोवन जाणा जावन घेवया ताच्या पुताच्या आंगान आसलेली ही कला ताणें केन्ना ओळखून घेतली आनी ते उपरांत ती फुडें व्हरूंक ती डेवलप करूंक ताणें कसले उपाय केले ते. आग्नेल बाब कलावंत गोंयकार टॅलंटेड गोवन्स हे कार्यावळीक हेराल्ड टीव्हीच्या नांवान तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. देव बरें करूं तुका आनी तुमच्या जेका. म्हाका एक सांगशीत, ही संगिताची कला तुज्या पुताच्या आंगान आसा म्हणून तुवें केन्ना ओळखून घेतलें, तुका कशें गमलें? आमी ताका जेन्ना तीन म्हयन्याचो तो गोंयांत जल्मलो आनी 3 म्हयन्यांनी ताका आमी कुवेट येयलो आनी कुवेट वतूच ताका ताची माय आवय म्हजी मिसीस ती आमच्या इस्कॉलांत शिकयताली. म्हणटच आमकां टायम नाहलो ताका पळोवंक, पूण आमी बेबी सिटिंगाक घातलो ताका आनी बेबी सिटिंगाक त्या भुरग्यांक व्हडल्या भुरग्यां आहल्यान ताका रायम शिकयताले आनी सिंगींग प्रोग्राम जायते आहले. पूण हो भुरगो ल्हान म्हणटच ताका 3-4 म्हयन्याचो आहलो तो म्हणटच ताका सेपरेट दवरताले. तो सगळें तें म्युजीक कितें ती कोत्तात तें सगळें मोतीन दवरतालो आनी घरा येवन कू सावंड कोत्तालो आपणाचो. जावं जेन्ना तो वाडत वता हांवें पळयलें ताका जावं रायन खंय शिकला ती शिकयता जाल्यार ती म्हणटा आमी शिकोवना ताका, पूण तो आयकोन आपूण घरा येवन म्हणटालो. म्हणटच एक फावट ताच्या बर्थडेयाक कोणें ताका एक गिफ्ट दिलो, धाकटोच कीबोर्ड हाडून दिलोलो टॉय. म्हणटच त्या टॉयाचेर तो प्ले कोत्तालो, वाजयतालो आनी रायम्स म्हणटालो. म्हाका तें चट्ट जालें. हांवें ताका व्हडलो कीबोर्ड हाडलो आनी ताका कॉर्डां शिकयली. कित्याक हांवूय एक म्युजिशियन, हांव गिटार वाजयतालो. म्हणटच म्हाका बऱ्याक पडलें ताका दाखोवपाक. जितलें तो दाखयता तो शिंकोत रावलो म्हणटच ताका जेन्ना ज्या इस्कॉलान ताका घातलोलो तेणी ते एकदम इस्तिमार जाले ताका आनी ताणें ताका एसेंब्लीक आपले एसेंब्ली सदांच ताका ती एक वरेसांव कशें कांतार कशें म्हणून लायताले. एसेंब्लीक इन द स्कूल एसेंब्ली ताका बसयताले आनी ताका म्हणून वाजोवन म्हणून लायताले. हांवें पळयलें तें आनीक ताका एकदम बरें करूंक लागलें. म्हणून त्या हितूरलो काडून तेणें जायत्या जाणांनी ताका एप्रिशिएट केलो. तो हें कोत्ता त्या प्रमाणे हांवें ताका दुसरी कांतारां दिली शिकयलेली तिवूय तो म्हणोंक लागलो. म्हणटच ते जायते तियात्रिस्तान लोकून पळयलें. डॉमिनीक म्हूण एकलो आसलो ताणें तो डायरेक्टर ताणें ताका आपल्या तियात्राक घेतलो आनी ताणें पयलें कांतार दुयेट आमचें त्रियो म्हटलो आनी तेजेर तो फामाद जालो. ओके, आतां तुवें तुज्या पुताच्या आंगान आसलेली कला वळखली जेन्ना कोणें ताका तरी टॉय
कीबोर्ड दिलो एज अ बर्थडे गिफ्ट तो वाजोवंक लागलो उपरांत तुवें ताका व्हडलो कीबोर्ड दिलो त्या उपरांत तो इस्कॉलाचे एसेंब्लीक वाजोवंक लागलो आनी ऑल दीस हॅपन्ड इन कुवेट आतां कुवेटान मागीर गोंया केन्ना आयलो आनी गोंया आयलो तेन्ना ताची पिराय कितली आसली आनी उपरांत तो कसो फुडें गेलो कुवेट तो 3 तियेत्रांक नाचला कांतारा म्हटलें ताणें मागीर आमी जेन्ना आमी तेका तो मातसो दुयेंस बरो पसार जायना म्हणून आमी सोडून येयलीं गोंयांत आयलीं आतां 3-4 वर्सां जातलीं 4-5 वर्सां जातलीं जेन्ना तो 10 वर्सांचो आसलो तेन्ना 10 वर्सां चल्ला तो गोंयांत तेका आमच्या गोरची तियात्रांत तेका ती घरा येयली आमगेर आनी ताका आमकां जोशुआ जावो म्हणूंक लागलें ओके जेन्ना तुवें ताका कुवेट बेबी सिटिंगाक तुमी ताका दवरलो तो ल्हान आसलो म्हणटच ताका सेपरेट दवरलो दुसऱ्या भुरग्यांक रायम शिकयताले ते ताणें आयकले आनीक तो घरा लागीं येवन जो ताका बर्थडे गिफ्ट तो एक कीबोर्ड कोणें गिफ्ट दिलोलो ताचेर तो वाजोवंक लागलो तेन्ना तुकाय गमलें ताका संगिताची आवड आसा म्हणून आनी तुवें ताका व्हडलो कीबोर्ड हाडून दिलो आनीक त्या उपरांत तो त्या कीबोर्डाचेर म्युजीक प्रॅक्टीस करूंक लागलो जाल्यार कुवेटान तुमी गोंयांत केन्ना आयलीं आनी त्या उपरांत ताणें आपल्या म्युजिकाचें ट्रेनींग कशें फुडें व्हेलें आतां सुमार 4 वर्सां जातलीं आमी गोंया आयल्यार आनी गोंया येतोच तो तेणें हें सोडूंक ना हांवें कुवेट आसतना ताका एक ट्युटर हाडलेलो केरलाचो वायलीन शिकोवपाक ते वायलीन तो एकदम बरें शिकलो आनी नोट स्पोर्ट्स तो जाणा म्हणटच तो कीबोर्ड जरी हांवें ताका कीबोर्ड सारको हे आमचे शिकोवना पूण तो कीबोर्ड सारको परफेक्ट जाणा आनीक ताणें कॉम्पिटिशनां जायते पार्ट घेतले आनी जायते प्रायज हाडले आनीक जेन्ना तो कॉम्पिटिशनां वेतालो दुसरी भुरगीं हांवें ताका भितालीं जोशुआ रे आमकां आनी चान्स ना हिंगा अशें करून जायतीं भुरगीं भितालीं म्हणटा जायते कॉम्पिटिशनाक तो जॉयन जालो आनी जायते प्रायज हाडले ताणें घरान आनी आजुनूय तो आपलो इम्प्रूवमेंट केला आनी आतां कितें केलां ताणें आतां जायतीं कांतारां तेजे अबावट 48 कांतारां तेजे यूट्यूबार हाय म्हणटच आतां तो कितें कोत्ता तो आमचे लॅपटॉपाचेर आपले सगळे आमचे सावंड क्लियरिटी आनी आमचे एडिटींग सगळें आपुणूच कोत्ता ते शिकला आनी तो तेजेर एक्सपर्ट जाल्लो आहा तो आनी आतां आमकां भायर वचपाचें कितें कसलीं तर कांतारां करूंक जाय घरांतू कोत्ताय आमी आनीक ती यूट्यूबार घालताय आनी तें सगळें कितें करूंक जाय तोच कोत्ता तोच कोत्ता तुवें ताका कसलेंच फॉर्मल ट्रेनिंगाक घालूंक ना ना इट इज ही इज अ सेल्फ टॉट ओके आतां तो इस्कॉलाक सद्याक तो खंय आसा आज सद्याक इस्कॉला पयलो आमच्या सेंट्रल इस्कॉलांत आसलो पिलार सेंट्रल स्कूल थिंगसो काडून हांवें आतां हाय स्कूलांत फादर आग्नेल हाय स्कूलांत घातलेलो आहा आनी आतां 9th स्टँडर्डाक आहा तो आनीक जे व्हायरसाक लागून मातसो तो उरलो भितर उरलो आनी ताका आपणाचें टॅलंट उजार करूंक जावना भितर रावन मातसो हें जालो प्रेस जालो आनी आतां एफर्ट करता तो आतां तियात्रा नाचला तो आनी कांतार म्हणटलो तो फुडले फावटी ओके सो तो आतां वायलीन वाजयता वय कीबोर्ड वाजयता वय वायलीन वाजयता म्हणटच तो गिटार जाणा तो पूण तितले प्रॅक्टीस तितले ना आनी आपल्याचें ओन संगीत एडिटींग तो लॅपटॉपाचेर सॉफ्टवेअर आसा ताजेर तो सगळें कोत्ता जाल्यार आतां तुका कितें दिसता ताणें आपलें शिकोवप पूर्ण केल्या उपरांत पयल्या उपरांत तूं तुज्या पुताक फुडाराक कोण म्हूण पळयता एक म्युजिशियन वो आनीक कसलें दुसरें प्रोफेशन बारीक पळोवंक वचो जाल्यार हे म्युजीक लायनीक तेणें हिंचून काडलेली आहा ती म्हाज्यान ताका ना म्हणूंक जायना कित्याक तेजी काला ती देवान दिलेलें आहा तें देणें ताका भितर आहा तें आनी तो उजार करून ताका तो खुशाल जाता वाजयता आसतना ते खुशालकाय मेळटा आनी आपणें न्यू आमचे हितून सोदून काडटा तो कीबोर्डाचेर सोदून काडटा आनी वाजयता आनी ते म्हाका एकदम खुशाल जेन्ना तो वाजयता तेन्ना म्हाका खुशालकाय भोगता आनी म्हाका जाय तो मुखार आपणाची कला आहा ती फुडें घेवन गेलोलो ओके तर समज
आतां तो 14 वर्सांचे पिरायेर आसा हय सो मग तो 14 वर्सांचे पिरायेर आसा तो समज 20 वर्सांचे पिरायेर गेलो ताचें शिकोवप पूर्ण जालें आनी ताणें समज तुका सांगलें आपूण फुडाराक एक बरो म्युजिशियन जावंक सोदता जाल्यार तुजें रिएक्शन कितें यू वॉन्ट हिम टू कंटिन्यू इन दॅट लायन ऑर यू वॉन्ट हिम टू डू समथींग एल्स एंड कीप म्युजीक एज ओनली एज अ हॉबी ना म्हाका जाय तो ह्या म्युजीक लायनीक वयर सरलेलो आनीक आमच्या गोंयांत ताणें नांव राखलें दवरलेलें कित्याक आयज आमचे जायते गोंयकार आमचेले बरे बरे टॅलंटेड भुरगे पिड्ड्यार जाले तांकां सपोर्ट ना आयज सपोर्ट ना तांकां कित्याक माय पांय ओकोन घेवन तांचे टॅलंट आनी देवाचे देणी दिलेली आहाय ती भितरूच उत्तात आनी कितें जाता ते बावडे ताका जाय शिकोवंक पूण ताका आदार मेळना कोणाचोच आदार मेळना म्हणटच आमी वावरूंक जाय असले भुरगे आहाय तांकां आदार जाता तितलो आदार दिवन तांचे टॅलंट आनी ते गूण आहाय ते दाखोवंक आनी आमची गोंयची भास या कोंकणी वयर काडूंक कोंकणी भाशे वयर काडूंक जाय आमच्या गुणांनी आयज जायते आमचे तियात्री जायते आमचे बरे कांतोरिस्ट आनी जायते म्युजिशियन आहले येवन गेले संवसार आमच्या गोंयांत आनी आनी आमी पळोवंक सुद्दां तो क्रिस पेरी म्हणटा आयज फामाद तो पूण कित्याक तोहले म्युजिशियन आमकां जाय आमच्या गोंयांत म्हणटा तोहले आमी जरी तर आमी ह्या भुरग्यांक तर आदार दिवं त्या वेळार तोहले म्युजिशियन जातोले फुडाराक आनी तेच म्हाका जाय सो तुजो पुतूय तुका फुडाराक एक बरो म्युजिशियन जालोलो जाय वय आतां तो वायलीन वाजयता आतां तो किबोर्ड वाजयता आतां फुडें तूं ताका कसले इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपाक आतां ताका ट्रांबेट हाडलेले आहा तो प्रॅक्टीस कोत्ता आनीक तो रोखडीच शिंकतलो म्हूण हांव जाणा कित्याक तेका तो जे ताच्या रोगतान संगीत आसा वय तो कोत्ता ओके आग्नेल बाब खरेंच तुका आमी पोरबीन दिवंक फावो तुजी आमी वाखाणणी करूंक फावो कित्याक तुज्या पुताच्या आंगान आसलेले गूण कला तुवें तो ल्हानूच आसतना ओळखून घेतली आनी ती कला फुडें व्हरपाक तुवें ताका सगलो आदार आनी सगलो सहकार दिलो अशेंच दुसऱ्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांच्या आंगान आसलेली कला जावं ती मागीर कितेंय जावं संगीत जावं पेंटींग जावं कितेंय जावं जें भुरग्यांक कितें करूंक बरें दिसता ती कला फुडें व्हरपाक तांकां आदार दिलो जाल्यार आपल्याक कितें मानता आपल्याक कितें लायक जाता तें सदांच एक मनीस मन लावन कोत्ता वय अशेंच नवे कलावंत गोंयकार आमच्या गोंयांत तयार जातले तुज्या पुताक तूं जितलो पाठिंबो दिता तो ह्या फुडें दीत राव आनीक ताका एक बरो संगीतकार बरो म्युजिशियन आमचो गोंयचो जातलो म्हणून हांव ताका आदींच फुडें सगलें बरें हें सांगता थँक्यू देव बरें करूं जशोबाब कलावंत गोंयकार टॅलंटेड गोवन्स हे कार्यावळीक तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार तूंय एक टॅलंटेड गोवन यू आर अ म्युजिशियन यू आर ओनली 14 years old you can play the keyboard you can play the violin and now we are also practicing the trumpet so violin and keyboard which is your favorite instrument among the two keyboard is my favorite कित्याक ते सगळे every instrument is on the keyboard and you can play also every instrument on the songs and ओके सो तूं म्हणूंक सोदता किबोर्डार तुका एक पावट किबोर्डार तूं बसलो म्हणटकूच तुका जाय तो इंस्ट्रुमेंट तुज्यान त्या वेळार घालूंक जाता आनी करूंक जाता ओके नाव कीबोर्ड इज एन इलेक्ट्रॉनीक इंस्ट्रुमेंट whereas violin is not जाल्यार तुका एकॉस्टीक इंस्ट्रुमेंट्स प्ले करपाक लायक जातात काय इलेक्ट्रॉनीक इंस्ट्रुमेंट्स प्ले करपाक लायक जातात electronic I like electronic सो यू लायक इलेक्ट्रॉनीक इंस्ट्रुमेंट्स ओके तुका संगीत म्युजीक कसलें लायक जाता डू यू लायक गोवन ट्रेडिशनल फोक म्युजीक or you like western music or you like classical music what type of music do you like Goa traditional all the music that is my favorite only because of trumpets they play the trumpets all that so those are my favorite because it's a very nice sound also and I love them very nice sound also very nice beat also so you want to continue as a Goan traditional musician yes Goan tradition you won't be going into western music you don't want to go as a
Western, you don't want to play in bands, you don't want to play in beat groups. No, bands like Goa bands and all, no? Yeah, that, yeah, okay, then I can play only. Okay, but Goa bands means Goa bands also play Western and Goa bands also play Goan traditional. Yeah. So you will like to play in a band also, no problem. No problem. So आता मुखार तुझे हे what are you focusing on? You are focusing on as a musician or as a theatrist or as a म्युजीक कंपोजर, कित्याक तुवें जायते तियात्रांनी एक्टींग केलां, बरी कांतारां म्हटल्यार बरे एवॉर्ड जिखला तूं, म्युजीकूय तूं वाजयता, तुजें ओन म्युजीक तूं लॅपटॉप घेवन तुजो क्रिएट कोत्ता, एडिटींग कोत्ता, तुजें चॅनलूय आसा. आयज पासून हांव जाणा ते भाशेन 48 कांतारां तुवें तुज्या यूट्यूब चॅनलाचेर घातलेलीं आसात. सो वॉट यू वॉन्ट टू डू इन द फ्युचर? I want to become a theatrist. Yeah, when also a music composer. When like you can play the music for other people also, and also theatrist, the acting and singing and all. That is my favorite also. That is your favorite. So you want to become a musician also. You want to become a theatrist also. When you are not on the stage, you want to sit off the stage and play music. So जॅक ऑफ ऑल ट्रेड्स. म्युजिशियन म्हूण जोशुआ म्युजिशियन म्हूण ना जाल्यार तियात्रिस्ट म्हूण आसतलो, सिंगर म्हूण ना जाल्यार एक्टर म्हूण आसतलो. ओके, सो यू वॉन्ट टू टेक दीस अप एज अ फूल टायम प्रोफेशन. गूड, वेरी गूड. आनीक आतां तूं ट्रम्पेट शिकता. सो ट्रम्पेट शिकता तेन्ना तुका कितें दिसता? म्हणजे ट्रम्पेट वाजयतना आनी किबोर्ड वाजयतना तुका कितें डिफरंट दिसता? Trumpet is the original music. No, they put for the keyboard and all. ते बीट तितून फीड केलेले असतात. ट्रम्पेट इज ओरिजिनल. Trumpet is original. जोशुआ, तूं आतां म्युजीक वाजयता, किबोर्ड वाजयता, वायलीन वाजयता, पूण म्युजीक इज नथींग इफ यू डोंट प्रॅक्टीस. तूं म्युजीक जायतें शिकलो आनी तूं तर तुजें इन्स्ट्रुमेंट घेवन प्रॅक्टीस करिना जाल्यार तूं म्युजीक घेवन खंयच फुडें पावना. म्युजिकाक तुका प्रॅक्टिकल नॉलेज चड गरजेची. जाल्यार बिटवीन युअर स्टडीज एंड बिटवीन युअर म्युजीक हॉबी, हाऊ डू यू मॅनेज? So from studies time, then I study now when there are exams and all, or after coming from school only, then I study and then do all my lessons. After finish, when I have break time and all, I practice the music and then sing whatever. Okay, so once you finish with your homework and all, then you don't go out anywhere. You are busy only with your music. You don't go to play any games or nothing of that sort. I go for cycling sometimes 5 o'clock like that. पण उपरांत सगळें म्युजीक. आतां तुवें जायतीं कांतारां म्हटल्यार तुज्या यूट्यूब चॅनलाचेर जायतीं कांतारां आसात. हे कांतारांचे ट्यून्स तूंच तुजे ट्यून्स तूं तुज्या किबोर्डाचेर वाजोवन कंपोज करता, वो ते ट्यून्स तुजो डाडा तुका? किबोर्डा वाजून ते म्युजीक ते वाजयता. दाडा केन्नाय केन्नाय सांगता खंयचें म्युजीक ते हेजे सॉंगा घालपाचें, ते मागीर हांव वाजयता आनी मागीर आफ्टर ते रिकॉर्डींग करून घालता. सो कांतारां जीं तूं करता ते कांतारां तुजे तूं ओन ट्यून्स? कांतारां ट्यून डाडा घालता. कांतारां ट्यून डाडा घालता. म्युजीक तूं करता? हय. म्युजीक तूं कंपोज हें करता, वाजयता, अरेंज करता. ओके. आतां म्युजीक म्हणटा तेन्ना म्युजीक तूं तर फूल टायम कॅरियर म्युजिकान वयतलो जाल्यार आतांच्या काळार तूं बरोच प्रोफेशनल म्युजिशियन आसूंक जाय. कित्याक म्युजिशियन भरपूर आसात. तूं तर खरेंच नांव जोडटलो म्युजिशियन जातलो जाल्यार तुवें हार्ड वर्क करचो पडटा. सो आफ्टर यू फिनीश वीथ युअर SC एन ऑल, फुडें तूं मागीर कितें करतलो? तूं म्युजिकानूच आसतलो काय यू वील बी डुईंग सम अदर कोर्स ऑर समथींग? Musician and theatrist, I guess. So musician and theatrist. You don't want to do anything else. Musician and theatrist. Your career will be music and theatres. Good, very good. Keep it up, and I wish you all the best. Thank you. हे स्टेशनीन हो जावन आसा आमचो बाब जोशुआ दे आगासाई. आतां तो कितें उलयला तें तुमी आयकलां. तो फक्त आपूण म्युजीक आनी तियात्रीस जावंक सोदता. ताच्या आंगान म्युजीक भरपूर भरलेलें आसा. म्हणटकूच
खरेंच ताका शेबसकी फावो कित्याक तो ताका लायक जाता तें म्युजीकूय गोंयचें ट्रेडिशनल म्युजीक ताका लायक जाता म्हणटच खरेंच आमच्यांनी म्हणूं येता बाब जोशुआ देगासाई एक कलावंत गोंयकार खंयच वचूं नाकात तो आपल्या किबोर्डाचेर आपल्या वायलिनाचेर तुमकां वाजोवन दाखयतलो ताचे लागीं कितें वाजोवंक जाता कशें वाजोवंक जाता तें आनीक तो तुमकां सिंगींगूय करून दाखयतलो. वाश बोरे झाला वाश बोरे सोदून काढूंक जिविताचे पावल मारूंक देवान तुका गिन्यान दिला उदोगांनी कुजो उजार करून बेजो मुळो नाका शेवट आपल्याक गोमोग ना उजोलासून गोबर कोता उदक चवत काय आटा जिवितान हाडून तुज्या सोबीत फोळा वाच बऱ्या मनशाक शिकप मोबायला वरवीं मेळोन जायत्याच बऱ्याक पडला ऑन भावार्थी उर्बेन बोलले भावार्थी जागृत जाले मोबायलार तांकां जिवीत मेवलां आडवोचोन कोसियेचार वाच पळोवन मोबायलार थोड्यांनी जिवीत विबाळ्ळा देव बिना ती मनशांनी पयस करूंक धाडनी मोबायल पळोवचें बंद केलां पाकिस्तान गांवान घोडली मोबायलार आयकोन शिंकोण भावार्थाची आवय तूं गरीब आसली दुसऱ्या धर्माची भाड्याच्या रुमांत राबताली आवय बिशाणार पडलोली पिडा मारेकार आसली आदार नासतना जियेताली
माय फुड्यान दवरून कामाक वेताली दुवे खबर नासली आवय मोबायलार शिंकोण भावार्थान जेजूक मानताली भावार्थ वाडलोलो नियाळ करून रातचो जोर करून आपल्याक फातकी समजताली दीस जेजू बोगोर सोरो नासलो वेळ गमो नासलो पूण दुवेक तिची खबर नासली दुगोरा येवचे पयले सगळे मोबायला वयले मुदार करून ताऱ्यार घालताली एक दीस मागणे कोत्ताना भावार्थान आयकोत्ताना जेजूचे रूपणे ती पळयता सगळीच बिरांतीन बसता दिंबेर पडोन रडटा आपली मान बागोन नमस्कार कोत्ता पयलेच पावट उबी रावता सगळीच उर्बेन बसता बोरी जावन नाचोन देवाक वाकाणटा काळजान कुशाल गाय रिगता सगळीच उमेदीन बसता आर्गा दिवन आपले दुवेक आपयता दुबिरांतीन बोललोली माय दुयेंत म्हूण समजोली काम सोडून रोकडीच घरा येता मायक आपले उबी पळयोन ओज्या मिलाग्र मांदून वेंग मारून दुकानी रोडटा रातची उठ्ठाली आपले मागणे कोत्ताली आवयक आपलो गूठ दाखोवन दिता पळयात मोबायला वरवीं ऑन भावार्थ्यांक शिंकोप मेळोन कोशी जेजूची ओळख मेळटा बरें वाज मोबायलार मेळटा वाज पडे नाका बरें मन देवाक कुशाल कोत्ता